दीपक के लिए। एक आईपीएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसरान आपल्या पुलीस ड्युटीर थंय मेळोंक ना, अंजुणा गेल्ले कडेन पुलीस ड्युटीर मेळोंक ना म्हणून अंजुणा पुलीस स्टेशनाचो जो प्रत्येकाक ड्युटी खंय करपाची म्हणून आयता तो रामा परब म्हणून ताका सस्पेंड केला। म्हणजे हेतून दाखयला परत आयपीएस ऑफिसर आहा तेंची गोंयान दादागिरी आसा। तुम्ही पळयले की केन्नाय बी न्ही आयजी आमचे चीफ मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर ह्या लोकांचो कसलो बी गव्हर्मेंटाचो मार्फत प्रोग्राम बिग्राम जर आसता जायत जाल्यार हे आयपीएस ऑफिसर आसा, डीजीएसपी बी ते सगळे तेंच्या फुड्यान आसता। तेन्ना तेंकां कोण पुलिसाची बाकीच्या जी पुलिसांची गरज आसना, तेंकां सगळ्यांक भायल्यान दवरता आनी मग ते फुडें आसता। हांकां सेक्युरिटीची कसली गरज आसा आनी कित्याक थंय टायमार कोण मेळोंक ना म्हणून हेका इतले दया जाले आनी त्या भुरग्याक सस्पेंड केलो। म्हणजे हांगासर फक्त ह्या लोकांनी आयपीएस ऑफिसरांनी आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक गोंयच्या ह्या लोकांक अशेंच करून तेंचे मन मोडून तेंकां त्रास करून हें करता। हेजे पयलीं तुमकां खबर आसा एक डीजी हांगासर येयल्लो तेणें मेळ घालूंक ना म्हणून आमच्या वास्कोचे एक दोन पुलिसांक न्हू मेळ घालूंक ना, फक्त बूट घातलेले भितूर मेळ ना म्हणून तेंकां सस्पेंड केल्लो। आनी जेन्ना आमी तेंकां मेमोरेंडम दिलो की कित्याक मेळ घालूंक ना, सडनली ड्युटी अशी आसता उठसूट धांवपाची आसता तेन्ना मेळ घालना, बूट आसा न्हू तुका मेळ पळोवपाचे आसा काय बूट पळोवपाक, तुका सॅल्यूट पळोवपाचे काय आनी कितें पळोवपाक, अशें करून आमी मेमोरेंडम दितकूच त्या भुरग्याक तेंच्यांनी परत कामलो। दुसरें आनी एक गणा म्हापशा अचानक ते एक डीजी आसलेलो, तो डीजी वचोन पळोवपाक म्हणजे चॅकिंग करपाक तो गेल्या कारणान ताका सॅल्यूट मारूंक ना, असं अकस्मात सॅल्यूट गेलो आनी सॅल्यूट मारूंक ना म्हणून त्या भुरग्याक सस्पेंड केलो। हांवें त्या वेळार सुद्दां सांगलेलें की बाबा तुमी कित्याक तो अचानक तुज्या ऑफिसान जर गव्हर्नर येयलो जाल्यार तूं डीजी सुद्दां जावन गडबडटलोच, तूं सॅल्यूट मारपाक पावचोच ना, असल्यान तूं तेंकां सॅल्यूट, तुका सॅल्यूट म्हत्वाचें काय काम म्हत्वाचें हें म्हटलें म्हणून ताका परत ताकाय बी हें केलो। आतां हो तिसरो इंजन हालींच तुमकां खबर आहा पुलिसाच्या ऑफिसरान हाका कोण तरी बापायन कंप्लेन केल्ली की चेडो सोरो पिता आनी घरा कडेन येवन आमकां त्रास करता ताका मातशें समज दी म्हणून, जाल्यार त्या ऑफिसरान बेश्टो मेमोरियल हें काडलो की जे जे सोरो पिता कामार बिमार तेंकां सोरो पिवं नाका म्हणून सांग म्हणून, पूण तेचो अर्थाचो अनर्थ जालो आनी बेबदे पुलीस म्हणून सगळ्यांक जे सोरो पियाना, खरें म्हण जाल्यार 75% 80% तरी कोण सोरो पियाना अशे भुरगे आसात की पियेना आनी आसतले 20%, कित्याक कामाचे राट आसता, घरा कडले राट आसता, लिव मेळना, मागीर घरा कडेन आवय बरी ना, बायल बरी ना, हॉस्पिटलान वचूंक जाय तरी 24 hours ड्युटी आसा, सायबाची उतरां आसा, केशी आसा, हें सगळें आसल्या कारणान हांकां खरें म्हणत जाल्यार बारीकांनी पळयता जाल्यार एक वेळ कितें वयर सकयल जाता म्हणून हांकां तुमकां सांगता की आतां ह्या रामांक खंय सस्पेंड केला हो कसल्या कारणांक, फुसक्याच्या कारणांक सस्पेंड केला म्हणजे दाखोवन दिता परत की आयपीएस ऑफिसर आहा हेंचो आपल्यांनी वर्चवा दाखोवपाचो प्रयत्न केला। हेच जर चालू उरले जाल्यार भुरग्यांनी काम करपाचें काय ना हें दिसून येता म्हणून सगळ्यांनी खरें म्हणत जाल्यार न्ही एकवट रावपाची चड गरजेचें आहा आनी कसलेच क्षुल्लक कारणांक सस्पेंड करता। आमचे चीफ मिनिस्टर तेंचे कडेन हें खातें आसा, हेणें खरें म्हणत जाल्यार जातींनी पळोवंक जाय हो आयपीएस ऑफिसर एसपी जर गेलो अकस्मात तेजी ड्युटी आसता तेणें कोणाक घेनासतना वचूंक जाय, अरे तूं दुसऱ्यांचें रक्षण करपाक लागून आहा, तुका सेक्युरिटी कित्याक जाय, तुका बाकीचे पुलीस कित्याक जाय, तुज्या वांगडा तुज्या गाडयेन एक आसता तुजो गार्ड ताका तूं कित्याक घेवन वचूंक ना, तूं आपूण वयतलो ना म्हटलो ते तुजें सस्पेंड हें करूंक जाय, तुका सगळें वाजत गाजत मोटारी हें करून तूं आपूण येता येता म्हणून शेत मारून वयतलो, म्हाका तिडक मारता असल्यांची ऑफिसर आसा डीजी आयजी ह्या लोकांनी अकस्मात वचून हें करपाचें आसता पळोवपाचें आसता तेंकां बॉडीगार्ड म्हणून ना, तुमी येयल्या गोंयां राखपाक जाल्यार तुमकां कित्याक राखूंक जाय लोकांनी, तुमकां कित्याक लोकांनी राखूंक जाय, तुमच्या ऑफिसरांनी तुमच्या पुलिसांनी कित्याक राखूंक जाय, म्हणजे तुमकां राखपाक लागून हें डिपार्टमेंट आसा। तेच्या पयना कोण तो कोण म्हणून तो एसपी आसलेलो सस्पेंड जालो एक बायलेक मोलेस्ट केला म्हणून तो आतां गेलो ट्रान्सफर जावन, ताका थंय सेक्युरिटी दिल्या आं ताका सस्पेंड जाल्ले मनशांक सेक्युरिटी दिता, असले करतात हे लोक आयपी येतात पळय आयपीएस ऑफिसर हे अशा रितीनी दादागिरी करता आनी हे दादागिरी बंद जावपाक जाय, ही धानी जाता तितले बेगीन ते रामाक परत जॉयन करून घेवपाक जाय। तुमकां खबर आसा न्ही पयर एकदां महिला मोर्चा हांव तेंचें अभिनंदन करतां
की आझाद मैदानाचेर ती रॅली काडी तेली खरेंच काळजांसून वयल्यावर न्हू काळजांसून हांव तुमकां अभिनंदन करता की खंय तरी जाली देर से आहे दुरुस्त आहे आणि तुम्ही आझाद मैदानाचेर येयली आणि ते कोलकाता बंगालचे ते पळय आसा ताका लागून तुम्ही आवाज काडलो बरी गजाल खंय तरी अशें दिसले की आमी कितले फावटी म्हणटाली महिला मोर्चा खंय गेली का म्हणून बरी गजाल की ही महिला मोर्चा त्या दिसा आझाद मैदानाचेर दिसले म्हाका तांकां एक विचारलें 24 वरां जावच्या पयलीं तेंच्यांनी स्पीच दिल्या उपरांत 24 वरां जावच्या पयलीं परवरी एक वॉकिंगेक वयता ते चेडवाक मोलेस्ट जाले म्हणजे इतल्या रितीन त्या चेडवाक वचपाक येवकार दिना ताका ओडून व्हेले केलें खंय आहा तुमी तुमी खंय आहा सिद्धिनायकाची तर सोडून दी सिद्धिनायकाची तुमकां लजूच ना तुमकां विचारपाची ना तुमी खंय 24 वरां तुमी भाशण दिवन 24 वरां जावंक ना जाल्यार ते पळय थंयसर जालें कित्याक येवंक ना तुमी भुरग्यांक कापले आनी उडयले पोतयेन घातले आनी उडयले तुमचो एकट्याचो आवाज ना हांव कितें म्हणटा सरकार तुमचें आसा सरकार जर तुमचें आसा तरी सुद्दां सरकार आसल्या कारणान तुमी एक मेमोरेंडम करून तरी एक 10-15 वचून सीएमाक बाबा हेजी अशा रितीन काम कर रे अशें म्हणून तरी सांगून तुमी बायट दिवपाक जाय सरकार तुमचं तुम्ही येयल्या उपरांत काम करतलो का ना करतलो ती वेगळी गजाल पण एटलिस्ट लोकांक लागून तुम्ही भायर सरूंक जाय खंय तरी बंगालाक ममता बॅनर्जीच्या गांवांत जाला म्हणून तुमकां खंय दुख्ख लागला उत्तराखंड जालें तें कितें जालें सेम जालां कलकत्ता पळय जालां तें सेम उत्तराखंड जालां थंय राज्य कोणाचें आसा थंय राज्य कोणाचें आसा तुमी पळय भायर सरता तें सोडूनच दी गोंयानूच घेवया गोंयान भुरग्यांक कापून उलयले मोलेस्ट जाले त्या सिद्धिनायकाची केस जाली दुसरें आतां तुमचें वुमन कमिशन अपना घरांतली CWC एकटी तरी बायलां थंय प्रामाणीकपणान काम करता काय म्हणून तुमी घेवन वचोन पळयले इलेक्शनाक 3 सिलिंडर बायलांक दिता म्हटले तुमी पळयले बायलांक 4 म्हयने पेमेंट पेन्शन मेळटा आनी 8 म्हयने मेळना एक दीस तुमी सरकाराक व्हरोन निवेदन दिली अमक्या हेतून बँकेनसून पयशे येना म्हणून तुमी सरकाराक हें करूं नाका एटलिस्ट बँकेचें नांव तरी घालून तुमी दिलो मेमोरंडम तुमी दिवंक ना तुमी कित्याक शो मारता कित्याक राजकारण करता म्हाका बरें दिसलेलें तुमी अशें प्रत्येक गजालेक जर तुमी आमी कितले फावटी म्हणटा खंय गेली मोर्चा महिला मोर्चा का म्हणून MP इलेक्शनाक सुद्दां तुमी खंय दिसोंक ना म्हणून सुद्दां हांवें म्हटलेलें अरे तुमी राजकारण करनाका आमी तुमी बायलां आमी जेन्ना बायलां आसा आमकां एक दुखल्याचें दुख्ख पळय आसा रेप म्हटलो की बायलेक जें जाता दुख्ख तें तुमकांय बी जाता उगडास दवरा म्हणून तुमी बायलां जेन्ना अशें येवन फक्त शो मारूं नाका शोआ परस बरें तुमी काम करा ना जाल्यार तुमी प्रेसूच घेवं नाका तुमी ऑपोजिशन आसतना तुमी बॉम्ब मारता सगळे कामां पण जेन्ना तुमी ऑपोजिशन एक ममता बॅनर्जीचें जालें म्हणून झेत मारून गेले उत्तराखंडाचे तुमी उलयलेना दिल्ली तुमच्या राज्यांत कितें जालें तें तुमी उलयना आनी खंय तुमचे कर्नाटकांत तुमचे MP पळय आसलेले MLA पळय आया ते थंय ब्लू फिल्म पळयत बसलेले ते तुमकां उलोवपाक दिसले ना तेन्नाय तुमकां कांय जालें ना आतां तुमकां जालें आगो इलेक्शनाक 3 सिलिंडर दिता म्हटलेलो खंय गेलो गो बाय तो विचारा मुगो तुमच्या आमदारा तेंय विचारूं नाका तुमकां 4-4 पावयले म्हणून तुमी ओगी आ इतें वुमन कमिशन बांदून बसयल्या थंय बायलांक कशा रितीनी केशी घेता गो आठवड्याक फक्त 2 दीस मागीर फायदो कितें तुमचो विचारा अपना घरान आवय भुरग्यांक लागून तळमळटा थंय वचना तुमी थंय पळयना तुमी तें तुमकां जायना फक्त शो मारता राजकारण तुमी करनाका MLA थंय बसून करतात राजकारणांत तुमी बायलां तरी करूं नाका आमी मेजोरिटीन रावंक जाय तुमकां सुद्दां कोणाक बायलेंक त्रास जाला जायत तारा थंय येयल्ली आसा हें जाणा जा पण तुमी ही राजकारण करता पळय म्हाका बरें दिसूंक ना पण हांव तुमकां काळजांसून परत एकदां तुमचें अभिनंदन करता म्हणटा पण तुमी परत परत येया 24 वरां जावच्या पयलीं परवरी जाला ताका लागून मोर्चा काडा हांव येता तुमच्या वांगडा चला तशें करा आनी कितें तरी बरें काम करा देव बरें करूं